स्वर्गीय यात ब्लेसिंग टाइम मुखान मोगाच्या भावा आणि बहिणीनो, फेब्रुवारीची 10 तारीख मंगळार 2020 आणि सो दिसपट्ट्या मिसाची वाचपाने कीर्तन. आज आम्ही स्कॉलास्टिका अंकवार यांचे स्मरण करता. पहिले वसा प्रायांच्या पहिल्या पुस्तकांतले अध्याय 8 ओळ 20 आणि 2 तावन. उपरांत सलमाव इस्रायलाच्या सगळ्या समुदायाचेर सर्वेस्पराच्या वेदी मुखार उबो रावलो आणि आपल्या आत आकाशाक उबारून ताणें म्हळें, सर्वेस्परा इस्रायलाच्या देवा, वयर सर्गार आनी सकयल पृथ्वीर तुजे तसलो देव कोणूच ना. सगळ्या काळजान तुका विश्वासी रावून चलतल्या तुझ्या सेवका कडेन तूं तुजो सल्लो दयेन सांबाळताय. देव खरेंच ह्या पृथ्वीर मनशा मदें वस्ती करता. आकाश अत्युन्नत आकाश तुका आटापूंक सखाना, तर कितले उणे हांवें बांदलेले मंदीर. सर्वेस्परा म्हज्या देवा, तुझ्या सेवकाचे प्रार्थन आनी विनंती आयकून घे आनी तुजो सेवक आज तुजे मुखार उबारता त्या बोबे आनी प्रार्थनाक कान दी. तुजी कृपाळ दीस रात ह्या मंदिराचेर आसूं. ह्या सुवातेचेर जाचे विशयान तुवें म्हळाय म्हजें नांव थंय आसतलें. ह्या सुवातेर तुजो सेवक करता ते प्रार्थन आयकून घे. तुजो सेवक आनी तुजी इस्रायल परजा ह्या सुवातेर प्रार्थना करतना तांची विनंती आयकून घे. तुझ्या सर्गींच्या निवासस्थान आयक आनी भोगसाणे दी. देवाचे उतार हे. देवाचे वडपकार. श्लोक. सर्वेस्परा दळबारांच्या देवा, कितलो म्हाका मोग मैपास तुझ्या मंदिराचो. सर्वेस्पराच्या निवासाच्या आंगणांत रावून म्हजो आत्मो लालेता आत्रेकता. सगळो म्हजो जीव जिवान देवाची होगळीक गायता. श्लोक. सर्वेस्परा दळबारांच्या देवा, कितलो म्हाका मोग मैपास तुझ्या मंदिराचो. तुझ्या वेदी सशी दळबारांच्या सर्वेस्परा म्हज्या राया आनी म्हज्या देवा. गिरबुजांक पर्यान मेळटा बिडार आनी पारव्यांक पिला काडूंक आयतो आसा गोंडेर. श्लोक. सर्वेस्परा दळबारांच्या देवा, कितलो म्हाका मोग मैपास तुझ्या मंदिराचो. तुझ्या घरांत रावतात ते मनीस कितले बागी. दीस रात ते तुजी वाखणणी करीत आसात. देवा, आमचे डाल जावन आसलेलेचेर नदर घाल. तुवें मागलेल्यांक बळेपणान सांबाळ. श्लोक. सर्वेस्परा दळबारांच्या देवा, कितलो म्हाका मोग मैपास तुझ्या मंदिराचो. तुझ्या बिडाराच्या आंगणान करसिल्लो एकच दीस हेर कडेन 1000 दिसां प्रास कितल्याकी उत्तम. नश्ट्यांच्या तंबांनी बिडार घेवचे प्रास देवळाच्या उमरार पडून आसचे कितल्याकी बरें. श्लोक. सर्वेस्परा दळबारांच्या देवा, कितलो म्हाका मोग मैपास तुझ्या मंदिराचो. उद्गार. हालेलुया, हालेलुया. म्हजे खालीस देवा तुजे कुशेक खाल कर आनी उपकार करून तुझे धर्मशास्त्र म्हाका शिकय. हालेलुया. मार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 7 ओळ 1 तावन 13. एक फावटी जेरुसलेमांतावन आयिल्ल्या फारिसेवांचो पंगड आनी शास्त्र्यां मदले थोडे जेजू भोंवतणी एकठांय जाले. तवळ ताच्या शिसां मदले थोडे बस्ट हातांनी म्हळ्यार हात धुयनासतना जेवतात ते तांणी पळयले. फारिजीव आनी जुदेव सगळीं आपल्या पुर्वजांच्या रिवाजी प्रमाणे परत्यान परत्यान हात धुल्या शिवाय जेविनात. पेंटे सलांत वचून आयल्या उपरांत नाल्ले करीत ते जेविनात आनी ते पाळटात तसल्यो हेर साबार रिवाज्यो आसात. खोपां, मडक्यो आनी काशाची आयदनां धुवची. तशें जाल्ल्यान फारिसेवान आनी शास्त्र्यांनी जेजूक सवाल केले, तुजे शिस पुर्वजांच्यो रिवाज्यो पाळिनासतना मेल्या हातांनी जेवतात कित्याक. पूण तो तांकां साप दिवन सांगूंक लागलो, कपाट्यानो, सहाज तें इसाया प्रवाद्यान तुमचे विशयान प्रवाद कर म्हणलें, ही परजा आपल्या वंटांनी म्हाका होगळाप दिता, तरी तांचे काळीज म्हजे तावन जायते पयस आसा. व्यर्थ तांणी म्हजें भजन करचें. खरी शिकोवन म्हणून सांगून मनशान केल्ले कायदे ते दितात. देवान दिल्लो उपादेश तुमी सोण चडला आनी मनशान केल्ल्यो रिवाज्यो तुमी धरल्यात. उपरांत मुंदारून तो म्हणालो, वय, तुमच्या रिती रिवाजांनी संप्रदाय पाळचे खातीर देवाचे उपादेश इकमतेन तुमी बागलेक दवरतात. पळया, मोयजेन कितें फरमायलां, तुज्या आवय बापायक मान दी. जो कोण बापायक जावं आवयक जावं शिरापता ताका मोरान शिक्षा दिजे. तरी तुमी म्हणटात, कोणीय मनीस जर आपल्या बापायक वा आवयक सांगात,
हांवें कितें तुका आदार जावन दिवचें आसलें तें कोरबान जालां म्हणल्यार देवाक काणीक जावन भेटोवन दिलां. तर तसल्याक उपरांत ताच्या आवयक बापायक कसलीय कुमूक दिवंक म्हूण आडवारतात. अशें तुमी पाळणायल्या रिवाजी वरवीं देवाचे उतार तुमी निर्फोळ करतात. असले हेरी जायते तुमी करून आसात. देवाचे उतार हें वखानी तुका क्रिस्ता.